मोगाळा सर्व पदवेदारा देवा आमच्या राया आमच्या धनिया आमी तुका अर्गां दिता कित्याक तुवें आमकां सोडयलाय सुडका दिलाय आनी जैत लाभयलाय आनी सुडका सडवण आनी जैत सांगाता मेळून संभ्रमूंक तुजी स्तुती करूंक तुका महिमा दिवंक तुजें उतर आयकून आनी कितें कुरपा जोडूंक तुवें आमकां आदार दिलाय ह्या पासत तुका आमी अर्गां दिता सकाळीं जावन तुज्या सेवका मुखांतर तुज्या उतरा मुखांतर तूं आमचे लागीं उलोवन आसाय ही सुडका ही सडवण ही जैत आमच्या दिसपट्ट्या जिवनांत आमच्या चालींत तें दिसूंक जाय म्हूण तुवें आमकां कळीत केलाय आनी तुजी शिकोवण तुवें आमकां दिलाय ह्या पसती तुका अर्गां दिता परत तुका आयकूंक वेळच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान सुम्या तुका आयकूंक आयल्यात आमकांच आमी तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंतत्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारान भरोवन तुमचो ही सुवार्ता प्रगट करनासाय आमी तुज्याच अधीन दिता हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेरय विश्वास दवरा देवाचेर आनी देवाच्या उजव्याक बसून आसा त्या जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरून ताका आयकून ताका महिमा दिवंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो देवाचेर तुमकां विश्वास आसा गी जेजूचेरय तुमकां विश्वास आसा गी खाली विश्वास आसल्यार आमकां पुरो गी विश्वास आसल्यार आमी सर्गार वचून पावता गी त्या विश्वासांत आमी जिवंक आसा गी ना त्या विश्वासांत आमी कश्ट काडूंक आसात गी ना आतां विश्वास आसचो म्हणल्यार एका स्कुलांत आमचें एडमिशन जालां एडमिशन जाल्ल्या दिसच आमचें ग्रॅज्युएशन जाता गी ना एडमिशन जाल्या उपरांत कश्ट काडूंक आसात रात दीस शिकोवंक आसा मात्र न्हय तातूंत आमी जियोंक आसा वय मो आसा गी ना कितले शिकोवणी आयकल्या उपरांत आमी आमच्या लागीं कितें आसा तातूंत मात्र आमी विश्वास दवरिता दाखल्या खातीर सरेस्परा देवान इस्रायल परजा इजिप्तांत गुलामपणांत आसतना सरेस्परा देवान मैजेक सांगलें वच आनी त्या परजेक गुलामपणांतलो सोडोवन हाड भायर हाड म्हणलें मैजे म्हणटा ना सरेस्परा म्हाका जायना तूं म्हजे सांगात आसा जाल्यार हांव येता म्हणटा देव ताका म्हणटा हांव तुजे सवें आसा आमी तुजे सांगाता येता आनी तूं वचून तांकां सांग देव म्हजे लागीं उलयला आनी बोल्यांत ताणें देवान म्हाका दर्शन दिलां देव उलयला देव म्हजे सांगात आसा म्हूण सांग म्हणटाना ना सरेस्परा अशें सांगल्यार ती बाती येवची नात म्हणटा कितले सांगल्यार ती बाती येवची नात म्हणटा आतां मैजेक देवाचेर विश्वास ना निमाणें देव ताका विचारता तुज्या हातांत कितें आसा गे विचारता कितें म्हणटा तो एक बेतकाटी आसा म्हणटा बेतकाटी कितें कर सकला उडय म्हणटा ती बेतकाटी कितें जाता आतां ही बेतकाटी कोणाची मैजेची देखून त्या बेतकाडीचेर ताका विश्वास आसा पूण देव सांगता हांव तुजे सांगाता आसा हांव तुजे सांगाता उलयला हांवें तुका बोल्यांत दर्शन दिलां इतलें सांगल्यार तो पातयना पूण ताजी बेतकाटी ताजेर ताका विश्वास आसा देखून बाबांनी सकाळीं सांगलें कितें आमच्या लागीं आसा ताजेरच आमचो विश्वास मोगाळ भाव भयण्यानो पूण आज कितें जायचें की ओडोली पाद्र्याबान सांगलें आमकां सोडयलां सुडका दिलां जैत दिलां वय म्हण जाल्यार तें वय म्हूण भोगता जाल्यार आमचो विश्वास आमचे वयलो वसाजे आनी कोणाचेर वसाजे त्या देवाचेर आनी देवाच्या उजव्याक बसला त्या जेजू क्रिस्ताचेर आनी आमी विश्वासांत जियोंक आमकां कोण शिकयता त्या विश्वासांत कश्ट काडूंक कोण शिकयता जेजू शिकयता गे शिकयना तो उदकाचेर लेगून आरामार चलोवन गेला वय मो उदकाचेर लेगून सारको चलोवन गेला वय मो आमकां ह्या धरणीचेरच सारकें चलोवंक जायना आमी ह्या धरणीर चुकोवन पडटा पांयांक पांय आमी आदलाता जेजू क्रिस्त उदकाचेर सारको चलोवन गेला कोण उदकाचेर सारको चलोवन गेला ताजेर विश्वास दवरताय जाल्यार ह्या धरणीचेर ह्या भुमीचेर सारकें चलोवंक तो तुका आनी म्हाका शिकयता गे शिकयना आमी ताजे सांगाता रावतना ताजे सांगाता जियेताना ताजेर विश्वास दवरतना तो आमकां वाट दाखयता आनी जेजून आमकां कितें म्हणलां तुमी पृथ्वेचें मीठ म्हणलां मोगाळ भाव भयण्यानो मिठाचो स्वभाव कितें मीठ कितें दिता रूच दिता वय मू आनी आतां नुस्तें गी मासली गी मांस गी आमी मीठ घालता वय मू सगळे वस्तू दिसतात मीठ दिसता गी मीठ कर नहीं दिसाना नमक दिखता नहीं है लेकिन उसका स्वभाव को छोड़ के जाता है म्हणटात हिंदीत तशेंच आमी
मोगाळ भावभयणीनो, आमची बरी चाल, आमची जिणी, आमचो स्वभाव आसा पळया, खंय गेल्यार तो बरो आसा जी. आतां पळया, 1000 लोकांचें तुमी जेवण करा आनी कितल्या बरी मटन बिर्याणी करा, तातूंत मीठ घाली नाकात. 1000 लोक त्या मिठाचो उगडास काडटा की काडिना. मीठ एक अशें जावन आसा ताजो उगडास हर एकलो काडटा. देखून तुजी आनी म्हजी जिणी, आमची साल अशें आसूंक जाय की आमी खंय गेल्यार आमचो उगडास काडूंक जाय. हांव एक दीस हांगा येना जाल्यार तुमकां म्हजो उगडास या तुमी हांगा येना जाल्यार आमकां उगडास येवंक जाय. तो मिठाचो स्वभाव हो जावन आसा. आमी बरें जाणा सुवार्थागार पावलू विशांत वयमू. पावलू सांगाता एकलो आसलो देमास म्हणून वयमू. तो पावलू सांगाता निमाणे पर्यंत रावलो की सोण गेलो. कित्याक सोण गेलो? देमास खंय गेलो सोडन? देमासा कितें जायची? पावलू कितें जायची? सर्ग जायची. देमासा कितें जायची? ताळ पडटा की चिंतपाक, मॅचिंग जाता की दोगांनी सांगाता रावोंक जाता की जायना. देमासाक संवसार जायचे, तो संवसाराक गेलो. पावलूक सर्ग जायचे. देखून मोगाळ भावभयणीनो, देमासाक पावलू सांगाता रावोंक जावना. ते हिंदीत बरें उतार आसा. चित्र में हर कोई सुंदर दिखता है, लेकिन परमेश्वर हमारा चित्र नहीं चरित्र को देखता है. चित्र में हर कोई सुंदर दिखता है, परमेश्वर को चित्र नहीं हमारा चरित्र, आमचे स्वभाव, आमची जिणी देवाक जायची. चितार पळोवन आमी पत्योंक जायना. थोडे जाण वेतात, कोणाचेंय एक BMW रोडार दवरला, ताजे लागीं वचून फोटो काडटात. ते कोणाचेंय कार, तो कोणाचेंय जागो, कोणाचेंय गार्डन. चितार पत्योंक जायना. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो, आमी जायत्या बडी बायबलांत वाचलां आनी आयकलां. दावीद राया विशांत वयमू. दावीद राय बकऱ्यां फाटल्यान आसलो, शेण गुड्डयतलो, बकऱ्यां फाटल्यान वेतलो, बकऱ्यांक चरयतलो म्हणून आमी आयकलां वयमू. दावीद राय बकऱ्यां फाटल्यान आसलो वय, ताजी कूड मात्र आसली. ताजें मोन कोणा सांगता आसलें? ताजी कूड बकऱ्यां सांगता, ताजें मोन सरेस्परा सांगता. हर एका घडये सरेस्परा देवाचें आराधन कर, स्तुती कर, ताका महिमा दिवन तो जिवन आसलो मोगाळ भाव भयण्यान. सकाळीं पाद्रेबान सांगलें, आमकां सुडका मेळ्ळा वय, सडवण मेळ्ळा वय, जैत मेळ्ळा वय. हें दिसपडच्या जिवनांत, आमच्या सालींत तें दिसून येयची. खंय दिसून येयची? आमच्या दिसपडत्या जिवनांत, दिसपडत्या सालींत ही सुडका, हें सडवण, हें जैत दिसून येयची. वर्साक खाली एक दीस न्हय म्हणलें. आनी आमी मोगाळ भावा भयण्यानो आयकता, जेजू क्रिस्त जावं या पावलू जावं, जेजूचे शिस जावं या भावार्थी लोक जावं, तांणी रोडोन रोडोन देवाची सेवा केला. रोडोन रोडोन तांची जिणी काडला. ह्या कश्टांत, ह्या विश्वासांत, ह्या भावार्थांत ते जिणी जियेल्यात. रोडोन रोडोन तांणी जिणी काडला. पयलीं आमी आयकुया फिलिपिकारांक बरयलें पत्र 3:18 वळ कितें म्हणटा. फिलिपी चॅप्टर 3:18. कारण हाचे पयले हांवें साबार पोटी तुमकां सांगलां आनी आतांय रोडून परत्यान तेंच सांगता. जायतीं जाणां आपले साली वरवीं क्रिस्ताच्या कुर्साचे दुस्मान जाल्ल्या परी चलतात. आतां आमच्या घरांनी आमची भुरगीं आसात वय मू, आसात की नात? तुमकां भुरगीं आसात की? म्हाका एक भुरगीं आसा, तुमकांय भुरगीं आसात वय मू. आतां भुरग्यांनी सदांय सकाळीं उठून मागणें केल्यार, बरें केल्यार, बायबल वाचल्यार, शिकवण आयकल्यार, आवय बापायच्या भिरांतींत जियेल्यार आमकां कांय सांगूंक पडटा की तांकां? ना. पूण मागणें करिनात, TV पळयतात, मोबायलांत गेम खेळटात. ह्या अशें पुरो आवय बापायन सांगलें आयकना जाल्यार आमी बेश्टयता वय मू. पयलें उलयता, मागीर इल्लें बेश्टयता. आतां बेश्टयल्लें आयकना जाल्यार एक एक पडी तुमी पळयलां न्ही की आवय बापाय रोडोन रोडोन कितें करतात? समजयतात. आनी जेन्ना आमी रोडोन रोडोन समजयता पळया मोगाळ भावभयणीनो, मुखली मनशां चीत दितात आनी ध्यान दितात उतरांचेर. मात न्हय, तुवें रोडोन रोडोन तांकां समजयतना तांकांय रोडोंक तुमकां जायत्या आवय बापायक हो अनुभव आसूंक पुरो. तुमी तुमच्या भुरग्यांक केन्ना रोडोन रोडोन समजयतात, तुमचें सांगतात तीं सांगाता रडतात. आज तुमी हांगा येवन ह्या जैताच्या दिसा देवाचें उतार आयकून संवसाराक गेल्या उपरांत कितलें वायट, कितलो काळोख, कितले देवचाराक संबंद पडलेलीं कामां तुमी पयस केलीं हें देव पळयता. आनी खंयचें देवाक नाका. भावान बरें सांगलें, देवाक भायलें रूप नाका, तो भितरलें काळीज पळयता. देखून हांवें पयलें एक उतार सांगलें,
चित्र में तो हर कोई खूबसूरत दिखता है, लेकिन परमेश्वर चित्र नहीं, हमारा चरित्र को देखने वाला है. आमचो स्वभाव, आमची जिणी, आमची साल कितें आसा म्हणून. हांगा ब्रदर विक्रम तुमचे मदें आतां बसून आसात. त्या ब्रदरान एक पटी सांगलें हांवें आयकलें शिकोवणांत. ताणें ताज्या हातांत 21 वर्सांच्या प्रायर ताज्या हातांत स्मार्ट मोबायल आयिल्लें खंय. आनी म्हज्या हातांत 46 वर्सां 46 वर्सांच्या प्रायर म्हज्या हातांत स्मार्ट मोबायल आयिल्लें. आतां तुमी चिंता हांगा बसून आशिल्लीं आवय बापय, तुमच्या भुरग्यांक कितल्या वर्सांच्या प्रायर तुमी स्मार्ट फोन दिला म्हणून तुमी चिंता. कित्याक कितले वेग्गी तुमी दिला, मुखार तितलेंच चड तुमकां तुमच्या भुरग्यां पासत रडोवंक आसतलें. ओडोली पाद्राबान सांगलें जेजू क्रिस्ता विशयांत वय मू तो कुर्सार उमकळटाना सबार स्त्रियो येवन कितें करनासतले. जेजून कितें म्हटलें, म्हजे पासत तुमी रडा नाका, ते रडा तुमी तुमच्या. म्हाकाय एक धूव आसा संवसारांत शिकता, ताजे पासोती हर एक दीस रडोवन हांवें मागणें करता. सम्या तुजे विरोध गेला जाल्यार, तुजे उतार पाडूना जाल्यार, या तुका विधेय जावना जाल्यार ताका बक्षी म्हणून हांवें रडता. मोगाळ भाव भयणानो, आमी रडता. आमी हर एकल्यानी आवय बापायनी आमच्या भुरग्यां पासत रडोवंक पडटलें. जर आमची साल आमची जिणी सारकी आसा, कोणी आमकां विरोध उलयतात गी, कोणी आमकां बेश्टयतात गी, तिदवितात गी. आमी एक उतार आयकोवया. उत्पत्ती बूक अवस्वर 9 वळ वाचया. जेनेसीस चॅप्टर 6 वर्स 9 आमी आयकोवया. ही नोयेची चरित्रा. नोये जावन असलो एक प्रामाणीक मनीस. त्या काळाच्या मनशा पैकी तो निर्दोशी, देवाचे वाटेन तो चलतालो. आतां आमी आमची भुरगीं आमच्या कुटुंबांत आसात न्ही. आमी सांगलेलें आयकतात, मागणें करतात, बायबल वाचतात, देव भिरांतीन जियेतात. आमी ताका बेश्टोवची गरज पडटा गी, तिदवूंची गरज पडटा गी, खंडीत पडना. आतां आमी हांगा आसा, आमचो आत्मीक बापाय आसा फादर जेरी वैमो. आमी 4 भाव शिकोणदार आसा, सेवा दितेलीं आसात. तुमी विश्वासी येवची आसात. ह्या आत्मीक बापायन आमकां सत्राय दिल्ली आमी आयकल्यार, ताणी बेश्टयतना तिदवितना आमी खालती जालीं जाल्यार ताणी आमकां बेश्टोवचो तिदवचो संदर्भ आसा गी मुखार ना. मोगाळ भावा भयणानो, कित्याक आमकां बेश्टायचें पडटा, कित्याक आमकां तिदवेचें पडटा. आमची साल सारकी ना आनी आमची जिणी सारकी ना. त्या सुडकेंत, त्या सडवण्यांत, त्या जैतांत दिसाना देखून बेश्टायचें पडटा. आतां तुमी हांगा इतलो लोक आसा, तुमी सारकीं आसात जाल्यार म्हाका चुकी दाखोवन दिवचे संदर्भ आसात गी हांगा ना. खाली देवाचें उतर वाचून म्हाका वचोंक पडटलें. बाबा रिक्सानान सकाळीं बरें एक उतार सांगलां आमकां. तुमी इतलो लोक आज हांगा आसात, 3 शिकोवणे दिसाक आसात. ह्या एकय शिकोवणेंत जर तुका तिदवचें बेश्टोवचें एकच एक उतार मेळ्ळो ना, तुका तोपना जाल्यार चिंत तुका देवान कितें केलां, सण सोडला म्हूण चिंत म्हणून. घरा वचून पुरा पवित्र बायबल वाचा. पोरण्या सोल्ल्यांत जुजे आनी नव्या सोल्ल्यांत जेजू. ह्या दोगा मनशांक संवसारांत जियेताना देवान खंय सरी बेश्टोना, तिदवूना, करेक्ट करूंक ना. कोणाक जुजेक आनी जेजूक खंय सरी बेश्टोना, तिदवूना, करेक्शन करूंक ना. म्हाका अजाप, ह्या संवसारांत असले मनीस जियेल्यात, जियोन गेल्यात, जांचे चुकी देवाकी मेळोवंक नात. देवानी तांकां तिदवूंक जावना, देवानी तांकां बेश्टोवंक जावना, देवानी तांकां करेक्शन करूंक जावना. ह्याच पृथ्वीर ते जियेल्यात की जियोनात, अंतराळार जियेल्ले न्ही. ह्या पृथ्वीर, ह्या भुमीर हेंच उदक, हेंच वारें आनी ह्याच मातयेर ते जियेल्ले. जर आमी देवाक मानवता, देवाक आमी मेसवाता आनी देवाक मानवता तें करता, मोगाळ भावणीनो, आमी सुडक्यांत आसा, आमी जैतांत आसा, आमी सडवण्यांत आसा म्हणून आमच्या जिणेंत आमी कितें करता, आमी दाखयता. आनी एक उतार आमी आयकोवया मोइजे विशयांत निर्गमनाचो बूक आनी अवस्वर 30 आनी 3 15वी वळो आमी आयकोवया. एक्सोडस चॅप्टर 33 वर्स 15 मोइजे विशयांत. मोइजे कितें म्हणटा पळया. मोइजेन म्हळें, तूं आमचे सांगाता येनासता रावशी जाल्यार ही सुवात सोडून वचूंक आमकां दिनाका. मोइजे म्हणटा न्ही गे, कोण म्हणटा. आज हें सांगाचें मोगाळ बाबडे. जेजू तूं म्हजे सांगाता राव, जेजू तूं म्हजे सांगाता चल,
जेजू तूं म्हजे सांगता जिये आमी खेदाळारी सलवाना आमी खेदाळारी पडाना. सकाळी भावान सांगलें न्ही की जेजूतलो सोबीत कोण न्ही ते कंतारी म्हणलें वय मग ನನ್ನ ಪ್ರಿಯ ಯೇಸುವೆ ನೀನು ಎಷ್ಟೋ ಸುಂದರ ಬಾಳ ಬಂಗಾರ ಬಾಳ ನಿನ್ನಿರುವೆ ನನಗೆ ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನಿರುವೆ ನನಗೆ ಸೋಲಿಲ್ಲ ನಿನ್ನಿರುವೆ ನನಗೆ ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನಿರುವೆ ನನಗೆ ಸೋಲಿಲ್ಲ ನನ್ನ ಪ್ರಿಯ ಯೇಸುವೆ ನೀನು ಎಷ್ಟೋ ಸುಂದರ ಬಾಳ ಬಂಗಾರ ನನ್ನ ಬಾಳ. तुम्ही सांगा मोइजेक चड कश्ट दिल्ले इजिप्तांत असल्या लोकांनी की ताच्या काशा लोकांनी कितल्या बरें कळीत आसा पळय तुमकां. आमकां हांगा तुमकां हांगा म्हाका न्ही सॉरी तुमकां हांगा रेती रेकी येवंक आडोवचें हिंदवांनी की मुस्लिमांनी की क्रिस्तांवांच्यांनी पळया कशें कळीत आसा आमकां. आमचो दुस्मान भायर ना घरा भितरच आसा. मोइजेक इजिप्तकारांनी चड कश्ट दिवना ते मोइजेक ताच्या खाशा लोकांनी कश्ट दिले. कोड इजिप्तकारांक जाल्ली की मोइजेच्या कुटुंबांक जाल्ली. इजिप्तकारांक कोणाकय कोड लागून मोइजेच्या कुटुंबांतच कोडखार जाले. चड ताका कश्ट तांणी दिले. आनी ह्या मोइजे विशयांत आमी तुमी जाणात ताका 120 वर्सां प्राय वय मो 120 इयर. ताची जिणी 3 वांट्या मिगरयेत वय मो 40 वर्सां बकऱ्या सांगाता 40 वर्सां रावळेरांत 40 वर्सां इजिप्तांत गुलामपणांत. पळया तो कितलो एक एक्सपिरियन्स होल्डर पळया कितले एक्सपिरियन्स ताजे लागीं आसा पळया वय की न्हय. 40 वर्सां हर एक रानांतले वाटो तो जाणा. बकऱ्या सांगाता कशें जिवचें तो जाणा. पोंड फणकुले तो जाणा. रातभर 40 वर्सां रानांत कशें जियेचें ताका कळीत आसा की ना कळीत आसा. आतां 40 वर्सां खंय आसलो रावळेरांत. रायां बरी बरें खावन जेवन गम्मतेन गद्देर कशें न्हिदचें हें कशें संभ्रम संतोश भोगचें रायांची जिणी ताका कळीत आसली 40 वर्सां. ताज्या उपरांत आनी 40 वर्सां खंय इजिप्तांत गुलामपणांत फाराव्या राया सांगता त्या परजे सांगता रात आनी दीस ते इटे कर्ण मातयेचे तेंय ताका अनुभव आसा तेंय ताका कळीत आसा. इतलें कळीत आसलो मोइजे द एक्सपिरियन्स पर्सन म्हणटा सरस्परा तूं म्हजे सांगता ना जाल्यार म्हाका कांय करूंक. आज तुमी हांगा बसुल्ली तुमी हांगा बसून आयकात येयली देवाचें उतर. एक तुमकां कार मेळ्ळें एक घर मेळ्ळें एक विजा मेळ्ळी एक सैरीक मेळ्ळें एक भुरगें मेळ्ळें तुमी सोम्यांक सोडून गेल्यात. एक तुमची गरज फारीक जाली तुमी जेजूक सोडून गेल्यात. दुवेक एक भुरगें जालें पुताक एक कार मेळ्ळें आनी जाव्यांक एक विजा मेळ्ळी इल्लें लोन फारीक जालें तितल्यारच तुमी गेल्यात. पूण मोइजे पळया हर एक अनुभव आसा हर एक ताका कळीत आसा हर एक जाणवाय आसा हर एक उलोवणें कळीत आसा हर एक विद्या कळीत आसा झुजां कळीत आसा. पूण तो म्हणटा सरस्परा तूं म्हजे सांगता रावा नाय जाल्यार. परत आयका 15वी वळ. मोइजेन म्हळें तूं आमचे सांगता ये नासता रावशी जाल्यार तूं आमचे सांगता ये नासता रावची जाल्यार ही सुवात सोडून वचूंक आमकां दिनाका. हांवें ह्या जमतींत ह्या भावार्थ्यामध्ये 12 वर्सांत हांव आसा हांवें पळयलां. जायते तरणाट्यांक आयिल्ले. एक विजा मेळ्ळी एक बैलोगांव मेळ्ळो एक काम मेळ्ळो तांणी पयलें सोडचें सभा आनी देवाक आनी भावार्थी लोकांक ती सोडून गेली. जायतीं तरणाटी चेडवांक आयिल्लीं. त्या चेडवांक एक घोव मेळ्ळो काजार जालें बिजनेस वालो मेळ्ळो ही सभा सोडली देवाक सोडलें भावार्थी लोकांक सोडून ती गेली. म्हणजे हांवें पळयल्लें सांगचें जायतीं सोडून गेली. पूण मोइजे मोगाळ भावा भयणेन इतलें कळीत आसलो इतली जाणवाय आसलो इतली बुदोवंकी आसलो म्हणटा सरस्परा तुजे विणे हांवें कितेंच करूंक जायना म्हणटा. कित्याक जाणान गी मुखली वळ आयका कित्याक रावाजी म्हणटा तो तूं आमचे सांगता ये नासता रावशी जाल्यार म्हाका आनी तुज्या लोकांक तुजी कृपा लाभल्या म्हणून कशें कळीत जावचें. पळया आतां मुखार वचूंक आसा जायत्या राष्ट्रा लागीं झुजोवंक आसा वय मू तांकां जैत मेळोवंक आसा वय मू. तो म्हणटा तुजी कृपा लाभल्या जाल्यार म्हणल्यार आतां हर एक फावटी जैत मेळटाना मोइजे कितें करूंक जाय जाणात गी म्हाका देवान जैत दिलें
देवान म्हाका राखलें, देवान म्हाका दुस्मनाच्या हातांतले सोडयलें म्हणून ताका देवाचें नांव सांगूंक जायचें. देखून तो म्हणटा सरस्वरा तूं म्हज्या सांगाता राव, हर एक जीक, हर एक जैत, हर एक संतोष हांव तुज्या नांवार घालतलो म्हणटा. हर एक महिमा तुका लाभाची. कोणी विचारतात न्ही तुमी इतलीशीं आसात, ते इतले व्हडले राष्ट्र झूज कशें जिखले म्हणटाना सरस्वरा म्हजे सांगाता आसल्लो, सरस्वरा आमचे सांगाता आसल्लो. येदी व्हडली पिडा आयली कशें गुण जाले सरस्वर म्हजे सांगाता. बिरांकूळ रिणांत लोनांत आसले कशें भायर येयली सरस्वर म्हजे सांगाता. पळयानी हें सांगच्या पासत आज आमी आमची महिमा, आमची कामां, ललांची कामां घेवन आमी गेल्या मोगाळ भाव भयण्यानो. ललानशें आमी घेवन गेल्या, व्हडलें व्हडलें देवान तयार करून दवरला तुका आनी म्हाका. न्हय ललानशें जेजून बरें सांगलां न्ही गे, तुमी विश्वासी वय, भावार्थी वय जाल्यार तुमचें फळ कितें जायचें. फळ दिसाचें वय मो. देवसार कितें करता जाणान गे, फळ येयचें जाल्यार पयलें फूल येयचें गी नाका. देवसार फुलूच खावन सोडता. देवसार फुलूच नाश करता. आतां फूल नाश करतना फळ येताय ना. आमचें मागणें, आमची भक्त, भिरांत आमची साल, विश्वास हेंचो तो मोड सोडता, मान सोडता. देखून आमकां आमी फळ दिना. ह्या वेळार आमी घट्ट रावता आनी म्हजे बरी सरस्वरा तूं म्हजे सांगात आसाय जाल्यार, तुजी कृपा म्हाका लागल्या जाल्यार. आतां अशें एक मनीस जियेतना कोणें बेश्टवची दीद म्हणची गरज आसा गी सांगा न्ही. म्हजे बरें तो देवा सांगाता जियेताय जाल्यार, ताच्या कृपेंत जियेताय जाल्यार कोण तुज्या विरोध रावतलो, कोण तुजे विरोध झुजोंक येतलो, कोण नात. मात्र न्ही पावलू मुखार कितें सांगता आमी आयकोवया. कोरिंथकारांक बरयलें दुसरें पत्र वस्वर 2:34 आमी आयकोवया. 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 2:4 कितें म्हणटा देवाचें उतर. देखून संकश्टांत आनी मानस्तापांत बुडोवन आनी जायती दुखां गळोवन ते पत्र हांवें तुमकां बरयल्लें. ही पत्रां आतां तुमी वाचून आसात वय मो. ही पत्रां कोणें बरयल्लीं, कशीं बरयल्ल्यान ताणें दुखां गळोवन गळोवन ही पत्रां ताणें बरयल्यात. आनी त्या बरयल्ल्या पत्रांत आज आमी वाचतना कितली शांती, समाधान, सुडका, जैत, धैर्य, जाणवण आसा गी ना. ताणें कशें बरयलां. रडोन रडोन बंदेंत आसतना, जैलांत आसतना, कैद्यांनी मारतना, पाटीर मार नासा पूण तो बरो नासा. ताका कोड्यांचे मार नासात, हातान तो बरो नासा. तुमी ल्हान आसतना आमकां फोना परा नासतलें न्ही आमच्या काळार. हे फोनां आनी परा नासतलें. इनलँड लेटर म्हण आसतलें वय मो. बॉम्बे आसतना आसल्यांक गल्पांत आसल्यांक आमी ती न्ही गे तें कागदां बरयतना एक कितलो मोग न्ही गे. पुरा मोग खंय आसतलो त्या, पुरा दूख खंत बेजाराय खंय आसतली त्या कागदांत. मोगाळ भावा भयण्यानो म्हजी आमाय आसली व्हडली माय, तिका वाचप बरप ना. आनी हांवें काय एमडी केल्लो न्ही, हांव त्या 4th-5th क्लासींत हांव आसलो. 4 वयदो म्हजी आनी ती म्हजी व्हडली माय. तिणें म्हजी आखय बॉम्बे आसली, ग्लॅक्सो इंडिया लिमिटेड मुलुंड कंजूर मार्ग, त्या कंपनीन ती कामाक आसली आखय. आनी म्हजी व्हडली माय म्हाका कागद बरोवंक म्हाका सांगचें. म्हाका भुरगीं बोध, तिका म्हातारी बोध. एक पडी कितें जालें, तिका गायेक बांदतना, गायराक म्हणटा न्ही, गायेक बांदतना ती दोरी पांयांक सुत्तू पडून ती पडली आनी तिचे पेंगटांत हाड हांगा फ्रॅक्चर जालें. आनी त्या दाडा हे सर्जरी तें पुरो खंय दुर्बळ्यांक कांय ना. पवली बांदून गी, कासाळी बांदून गी, जिरे मिरी बांदून गी, बिरमो तशेंच तिणें काडलें. आनी त्या वेळार ती म्हाका चीट बरोवंक आखयक चीट बरोवंक म्हाका सांगतेली. बिरमोत तिची दूख सांगतना ती रडतेली, दोळ्यान तिच्या दुखां दिवतेली. ती रडतना म्हाकाय बरोवंक जायना, हांवें रडचें. बिरमो तिका पळोवन म्हाका आतां कळटा ही पावलूची पत्रां वाचतना म्हाका त्या दाडा ती कागदां बरयल्लो, चिटी बरयल्लो. आतां तें दूख, तें रडणें न्ही गे. हेरांनी दूख सांगतना तें बरें म्हणटना तुका दूख येता गी येना, तुकाय रडोंक येता गी येना. आमायचें पेकाट म्हटल्यार तुका हांसोंक जाताय ना. ह्या प्रमाणे मोगाळ भाव भयणीनो त्या पावलून रडोन रडोन आजी देवाचें उतरां आज आमी हांगा सुखांत संतोशांत आसा वय मो. ही जैत, ही सुडका, हें लाभाचें जाल्यार, ही सडवण लाभाचें जाल्यार जायते रडल्यात मोगाळ भाव भयण्यानो. जेजू रडला, पावलू रडला, शीस रडला, प्रवादी रडल्यात, 4 देवस रडला. रडोन रडोन हें सूख, हें जैत तुज्या आनी म्हज्या हाताक येयला. आज आमी संतोशांत आसा. जेजू ओलवेत दोंगरार कालवार पर्वतार खुरीस घेवन गेला वय मो. खुरीस कसो घेवन गेल्लो तो.
कुरीस घेवन वेताना कितें करनासलो आमी आयकोवया मातेवाचो वांजेल आवस्वर मागीर हांगा पाटियो मॅथ्यू 26 वर्स 30 वाच कुरीस घेवन वेताना जेजू कसो गेला पळय मॅथ्यू 26 वर्स 30 वाच उपरांत गीत गावन जातच ते ओलिवे दोंगराक भायर सरून गेले. खांद्यार ताज्या कुरीस आसा तोंडांत कितें आसा जेजूच्या गीत आसा. ओडोली पाद्राबान सांगलें जर तुमकां सुडका मेळ्ळा सडवण मेळ्ळा जैत मेळ्ळा वय जाल्यार गितां गावन स्तुती गितां कर ना आमी संभ्रम करूंक आसा की ना. आमच्या खांद्यार खंय म्हणे कुरीस दिल्लो जाल्यार न्ही गितां येता आसली गे भायर. आतां परत्यान पाटी वस धर्मदत्ताची कृत्यां वस्वार 20:19 वळवास ॲक्ट 20 वर्स 19 वास कितें म्हणटा जुदेवांच्या शिंत्र्या निमती मुजेर आयलेल्या सर कश्टामध्ये ताजेवर आयलेल्या सर कश्टामध्ये लानविकायेन आणि दुखांक गळोवन देवाची हांवें सेवा केली. कशी सेवा केला लानविकायेने कलतेपणान आनी दुखांक गळोवन गळोवन ताणें सेवा केली म्हणटा. आमकां बाया सेवेंत आसल्यांक थोड्यांक पळया आतां बरी जेवणी जाला जांबायो येता जावंक पुरो आलशापणी जाला जावंक पुरो न्ही पुरासणी आसा जावंक पुरो आमी सेवेंत आसा आमची सेवा आमी कशी करता. पावलूय सेवेंत आसलो तो कसो सेवा करतलो रडोन रडोन दुखा गळोवन मोगाळ भावा भयणीनो तो सेवा करतलो. आनी तुमी हाज्या पयलीं आयकलां जावंक पुरो हांवें आयकलां आमचो आत्मीक बापाय फादर जेरी 2009 इसवेंत तांचेर आयिल्लें तें अनवार ह्या विघ्न त्या वेळार तांणी सांगलें हांवें आयकलां रडोन रडोन एक हप्तो उशी भिजोवन त्या रिशिवानांत वचोन बसोन थंयसर एक कांताराची कॅसेट तयार केल्ली वय मो आयकलां गे तुमी. तांणी त्या वेळार रडोन रडोन उशें भिजयल्ल्या वरवीं आज तुका आनी म्हाका ह्या एसीच्या हॉलांत बसोन सोम्याक महिमा दिवंक जाता. कोणाचेंय दूख आसा आमच्या संतोशा फाटल्यान कोणाचेंय रडणें आसा आमच्या संतोशा फाटल्यान कोणाचो एक विळाप आसा आमच्या आनंदा फाटल्यान मोगाळ भाव भयण्यानो. कोणेय दुकान गळयलां ते कोणेय विळाप केला कोणेय रडोन रडोन उशें भिजयलां देखून आज आमी संतोशान शांतीन समाधानान इतलो लोक आमी हांगा बसोन आसा. आज तुमी रडोन रडोन ही सेवा करता जाल्यार मुखल्या पिळगेक तुमी हांसयतल्यात तुमच्या भुरग्यां बाळांक तुमी हांसयतल्यात. हें तुमचें जैत तुमचे लागीं रावचें ना हें मुखार वयतलें. रडोन रडोन सेवा करतात रडोन रडोन सोम्याक महिमा दितात आनी हेरां पासत तुमी रडतात जाल्यार ह्या सेवेचे आशिर्वाद आसा. हांव म्हजे विशयान तुमकां सांगता हर एका मंगळारा हांव घरांनी मागणें करूंक वेता हर एका बुधवारा हांगा विनवणें घेता कळनासतना हर एका शुक्रारा शनवारा हांव रेतेरीक येता आनी म्हज्या विशयान सांगता जावं म्हाका म्हज्या पत्नीक म्हज्या भुरग्याक ना कांय पिडा ना कांय गरज ना कांय कश्ट ना कांय दुस्मान कांय ना सगळें करता हांव हेरां पासून. कोणीय कश्टांत आसात विघ्नांत आसात मागण्यांची गरज आसा ते सगळ्यां खातीर हांव करनासा. म्हजे कश्ट म्हजें दूख खाली म्हजे खातीर न्हय म्हज्या कुटुंबा खातीर न्हय मोगाळ भाव भयणीनो. आनी म्हजे सांगाताय जायतीं भाव भयणी आसात आमचो भाव स्टॅनी आनी दुसरी हप्तो भर हांगा आसात तेंच्या खातीर गी तांच्या खातीर गी. हांवें साबार जाणांक विचारलें बाये बाबा विनवणें घेतात तुमी तुमकां कांय ना ब्रदर आमची कांय गरज ना आमी एक तेसांव येदोळपर्यंत बरोवन घालूं ना पूण कोणें तेसांवां बरोवन घाल्यान पळया तांच्या बसत आमी येता दिंबेर पडटा मागणें करता म्हणून. आज कोणेय दूख गळयल्ल्या वरवीं कोणेय आमच्या खातीर मागिल्ल्या वरवीं कोणेय ही सुवार्ता तुज्या कानांत घाल्ल्या वरवीं आज तुका जैत आसा आज तुका संतोश आसा आज तुका शांती समाधान आसा. ह्या संवसारांत पळया आमी इतल्या समाधानान हांगा बसून आसा वय मू इज्रायलान बसूंक जाता गे अशें दुबय बसूंक जाता गे अशें सांगा इरानांत अशें बसूंक जाता गे आज आज जायना. लोकां लागीं दुडू आसा कारां आसा भांगर आसा भियान जीव हातान घेवन लोक घुंवन आसा आमी कशें बसल्यां पळया. कित्याक एकल्यान कुरीस वयला एकल्यान रगत वारयलां एकल्यान जीव दिला ताजो प्रभाव शांती समाधानांत आमकां कशें बसयलां पळया. ओडोले पाद्राबान सांगलें ताणें जीव दिला आनी तूं आनी हांव आमी शांतीन संतोशांत आसा. ती शांती तुका आनी म्हाका कोणेय जोड दिवंक कोणेय दिवंक जायना.
या संवसारांतले शिकाप ग्रेस्त काय हे आमचे कायदे कानून या धर्म आमकां कितेंच जोड दिवंक जायना मुगाळ भाव भयणानो. वो अनभोग तुका आनी म्हाका जाल्यार मुगाळ भावा भयणीनो आमी आमचे बसत न्हय, पावलू बरी, जेजू बरी, शिसां बरी, भावार्थी लोकां बरी, आमी हेरां बसत दुकान गळयता. हेरां बसत आमी जियेतेले जाता, हेरां बसत आमचे त्याग, हेरां बसत आमचो सॅक्रिफायस आमच्या जिणेंत पळोवंक मेळटा की मेळना? पळोवंक मेळटा. पूण आमी केदळा देवा लागीं येवचें? केदळा आमकां देव जाय? आमी आयकुया एक उतार आयकोन पाटी यो होसेया प्रदेश बूक 4 न्हय 5 and 15 वाच 5:15. हांव म्हज्या जाग्याक परतून वेतलो आनी तांणी आपलो गुन्यांव वळखून घेवन म्हाका सोदीसर रावतलो. आपल्या अडचणींत ते म्हजी दया मागतले. केदळा दया मागतले? अडचणेंत आसतना मात्र दया मागोवंक येतात. कश्ट आयले, विघ्न आयले, रीण आयले, कार एक्सिडेंट जाले, गर्भ पडून गेलो, त्या दळा मात्र सरस्वराची दया जाय. ओडोली पाद्राबान सांगलें, हे सुडका सडवण जैत वर्साक एक पावटी न्हय, हर एक दिसा हर एक दिसा. हा सुडका मेळ्ळा, सडवण मेळ्ळा, जैतांत आसाय हर एक दिसा. अडचणी आयली, कश्ट आयले, पिडा आयले, त्या दळा न्हय. आनी बरें पाद्राबान सांगलें, आज तुका आनी म्हाका कित्याक अडचणींगी म्हणल्यार आमी विधेय जावच्या खातीर. कित्याक? पिडा कित्याक? आमी विधेय जावं. कश्ट कित्याक? आमी विधेय जावं. आमकां कितेंय आयलां जाल्यार आमकां विधेय जावंक आमकां खालतें करूंक तें आयलां. कितलीं आमी खालतीं जाता तितलीं विघ्नां पयस जातलीं. आनी कितलें आमी इल्लेशें गर्वी जाता म्हळ्यार तितलें आमकां कश्ट विघ्नां अनवरां कित्याक आमकां विधेय जावंक. पाद्राबान सांगलां, पथकांत आसतना विधेय जावच्या खातीर, खालती जावच्या खातीर. आमकां एक गरज मेळ्ळी, आमी देवातान पयस गेल्या. एक अडचणी आयली, परत्यान आमी देवा थंय धांवून आयल्या. वो भावार्थ न्हय, वो देवाचो सांगात न्हय. मागीर पळया सगळ्यांत पयली वळटी कितें म्हणटात पळय, कश्ट आयल्या तक्षण कितें म्हणटात पळया, येया आमी सर्वेस्पराची वसूया. आनी खंय वेचे? हा येया आमी वसोवया आतां. कित्याक ताणें आमकां पापशिल्यांत हा आनी तो आमकां बरें करतलो. हा. ताणें आमकां मार दिल्यात आनी आमचे गाय बांदतलो. चिंता बारी बरेंच वय मू, पूण हें आयलें कित्याक? अशें जालें कित्याक? मार पडलो कित्याक? हा कशें कळटा? हें चिंता मार पडटा कित्याक? लुकसाण जाता कित्याक? फेलियर जातात कित्याक? सांगात सांडल्या वरवीं, गितां गायनातल्या वरवीं, अर्गां दिनातल्या वरवीं, ताचो उपकार बावडीनातल्या वरवीं. चिंता बरेंच. म्हजे लागीं जायते जण इल्ले कश्ट आयले तक्षण पाद्राबाच्या तो ओपन आसा की हॉल. आतां जेरी पाद्राबाची रितीर चलता की तांकां चलता म्हणून खबर ना. जेरी पाद्राबांक चलयता म्हणून खबर ना थोड्यांक. कश्ट येयचे त्या दळा विचारता. आनी ते कश्ट इल्ले बरे. आतां चिंता सोमारा, आतां चड तें 3 म्हयन्या पयलें सोमारा दीस म्हाका एका भावान सांगलें, आतां मागणें आसा कितें? वय जेरी पाद्रा रितीर चलयता की वय तूं येता की? वय आमी वचून आसा म्हणलें. म्हाका येवंक आसा म्हणलें. केन्ना आसा? हांवें सांगलें शुक्रार आनी शनवार आसा म्हणलें. पळया मदें 3 दीस आसात, मंगळार बुधवार ब्रेस्तार. हे 3 दिसां भितर ताचें काम थंय जावन गेलें. कितेंय जालें, काम जालें. मागीर विचारतना ना ना हांव आतां येना. कित्याक? ताचें काम कश्ट गेले, परिहार जाले. हांवें एक इंटरव्यू पळयल्ली कोणाची, मायक्रोसॉफ्ट कंपनी आसा न्ही ताजो चीफ बिल गेट्साची. बिल गेट्स ताची एक इंटरव्यू हांवें आयकल्ली. ताका एकलो पत्रकारता सवाल घालता, तुज्या कंपनींत तुवें 90% इंडियनांक दवरलाय. कितले पर्सेंट? 90% इंडियनांक दवरलाय. खंय म्हणे इंडियन्स पुरा काम शिकोवन तांच्या गांवांत इंडियांत वचून कंपनी घालतीच जाल्यार तूं कितें करतलो गी म्हणून. बिल गेट्स पयलो बरो हांसलो. त्या पत्रकाराक बरो पयलो स्मायल दिलो आनी म्हणा लागलो, आय नो व्हेरी वेल इंडियन्स म्हणून बरें तांकां हांव जाणा. ह्या इंडियन्साक एक बरें काम मेळ्ळें, एक सॅलरी मेळ्ळी, मुखार ती चिंतुकूच वचनात म्हणून. हें वैगी न्हय. आमचें घर जाल्यार पुरो. एक घर बांदून कंपाऊंड दवरून 2 पेटे मुखार दवरून हांवें भितर लिपोवन बसल्यार जालें. आमचे क्रिस्तांवाचे हाणे बराबच इतलें.
ताणें सांगलें चत आसा ह्या इंडियन्साक एक काम मेळ्ळें एक बरी सॅलरी मेळ्ळी तितलेंच पुरो ताका तो मागीर मुखार चिंतूकूच वचना म्हणून मागीर निमाणें खोटलें पोट घेवन इल्ली बिडी बीपी शुगर घेवन मागीर खंय गरज पडली जाल्यार आसा न्ही जेरी पाद्र्या अरे ती आसा न्ही हांगा पूण मोगाळ भावा भयणीन ओडोली भावानी सकाळीं सांगलें जर सरस्पर आमचे संगत आसा जाल्यार वय मू शिकोवणें आयकल्यार पावना शिकोवणें दिल्यार पावना ते देवाचें हजारपण आमच्या काळजांत आमी कितें करीची हजारपण प्रेजेंटेशन म्हणटा हें हजारपण तुका आनी म्हाका अनुभव जाला जाल्यार त्या सोम्याक सोडूंक मागदलनची मोरी सांगता न्ही की तिका सोडूंक जाता जेजूक पोंडा लागीं धांवता आनी खंय जिवन जालो म्हणल्यार थंय धांवता कोणें देवदूत पडलो थंय धांवता धांवनूच आसा तिका समाधान तिका सोम्याक मेळाची सोम्या लागीं उलयची सोम्याक आपडीची तिका समाधान ना कित्याक सोम्याचें हजारपण तिच्या काळजांत आसा उडली पाद्र्याबान सांगलें जेजून कुर्सार तान लागला म्हणलें वय मू कसली तान ताका लागली आमच्या आत्म्याची तान ताका लागला आमी आत्मो ताका समर्पण दिवचे ताजो आत्मो कोणाक समर्पण दिल्लो बापाक आनी एकलोय आसा तान लागुल्लो गोत आसा मू ताजे विशयान नाका उलोवचें आनी एकलोय आसा तान लागलो ताकाय तान लागला देखून कोणाक दिताय ते कोणाच्या हातांत आसा आमच्या हातांत आसा कोणाक दिताय कोणाचें हजारपण तुजें तें कोणाचो मोग तुजें तें कोणाची खामां तुजें तें कोणाची साल तुजें तें कोणाची जिणी तुजें तें ताका तुजो आत्मो वेतलो म्हजो आत्मो वेतलो परत आमी आयकुया ते पाटी वस आमी खंय आसलेल्यान धर्मदाची कृत्या वसवर 20 ओळ 30 आनी 9 सॉरी 31 31 वास बाबा देखून तुम्ही 17 रावा तुम्ही 17 रावा आणि 3 वर्सां पर्यंत कळन आसतना दीस रात तुमचे भितरल्या हर एकल्याक दुख गळोवन हांवें बोधबाल सांगल्या म्हूण उगडास दवरा पावलूच्या सभेन ती चुकोवन पडतलो लोक ताच्या सांगात आसले चुकोवन पडटले आनी विश्वासी चुकोवन पडटली कशें बोधबाल सांगतलो तो चुकोवन पडिल्ल्यांक दुखा गळोवन रडोन रडोन तो बुधबाळ सांगतलो आनी अशें दुखा गळोवन रडोन रडोन बुधबाळ सांगतना कोणी आयकतात की नात कितल्या बरें एक पावलू सांगता पळय मोगाळ भाव भयण्यानो सगळे चुकोवन पडटलेच आमी पूण चुकोवन पडल्यांक तो रडोन रडोन दुखा गळोवन म्हळ्यार तुमचे बसत हांवें कितले कश्ट काडल्यात कितले रात दीस हांवें न्हीद सोडला कितले दीस हांव दर्यांत आसलो कितले हांवें मार खेळ्यात हें पुरा सांगतना ताका रडोंक येतलें आनी रडोन रडोन दुखां गळोवन अशें सांगतना कोण भाव कोण भयण सभा सोडून वसात कोण जेजूक सोडून वेतीत कोण जेजूतार विंगड जातीत खोंडी ना ह्या बायबलांत एक व्हडली ट्रॅजिडी आसा ट्रॅजिडी म्हळ्यार समजता मू अनाहुता ह्या दुरंत अवघड म्हणटात कितें जालें की म्हणल्यार इस्रायल परजेक दूद आनी मोवाळच्या देशाक वचोवंक पावोवंक देवान एकल्याक विंचून काडलें वय मू कोण तो मैजे पूण कितें जालें तो लोक गेलो मैजे भितर वचोना मैजेच कोणाक आपोवन व्हरोंक विंचल्लें तोच भायर पडलो भितर वचोना कारण कितें एक पोटी मेरीबाच्या खडपा लागीं आसतना ह्या इस्रायल परजेक तान लागता वय मग तान लागतना ही परजा मैजे विरोध सरस्परा विरोध कितें उलयता शीण उलयता विरोध उलयता ते दाडा सरस्पर देव मैजे कितें म्हणटा तूं वच काडपा लागीं वच आनी उलय उदक येतलें म्हणटा देवान कितें म्हणलें उलय म्हणलें पूण पेद्रू वेताना कितें जाता वो लोक पुरा ताजे विरोध शीण उलयतना लोकांचेर वो रागार जाता लोकांच्या रागान देवान कितें सांगलें तो विसरालो उलोवच्या बदलाक बेतकाटी घेतली आनी 2 पटी ताणें हें राग इल्ल्या वेळार आमी देव कितें आमकां सांगता तें आमी विसरता आनी आमचीच काम आमी करूंक लागता एकलो विंचून काडलो मैजे इस्रायल परजा पावली पूण तो पावो ना मोगाळ बाबडीनो हांगा पावलू पळया मैजेक आनी पावलूक कितलो फरक आसा पळया मैजेक आनी पावलूक कितलो फरक आसा पळया तो रागान जालो आनी पावलू रडोन रडोन हर एक ताची खामा ताणें केली कोणाक धरीचे आमी रडोन रडोन ह्या प्रमाणे मोगाळ भाव भयण्यानो दुखां गळोवन तो सांगतलो बुजयतलो पळया एक पटी कितें जालें की म्हणल्यार एकलो पास्टर कसो आयलो
सूटबूट घाल टाय घाल फ्लायटार आयलो सभेच्या मुखार देवलो आयलो बरें टॉक दिलो 1 वराची शिकवण दिली आनी त्याच प्रमाणे वचोंक वयताना एक तरणाटो धांवन गेलो म्हळ्यार आतां पुरा पळयलें कितें ताका मान सम्मान गौरव फुलांचे हार फ्लायटार येता टका टका करून वेता म्हाका आशा जाली हांव पास्टर जाल्यार म्हाकाय असोच मान सम्मान गौरव मेळटा न्ही म्हणून पास्टर दया कर म्हज्या माथ्यार हात दवर मागणें कर म्हाकाय तुज्या बरें कितें जायचें पास्टर जायचें म्हणटाना ताणें माथ्यार हात दवरले आनी मागलें तुका आजूच तुज्या आवय बापाय घरांतले भायर घालून दीत रोडार भीक मागून तुवें खायचें न्हिदोंकय तुका जागो मेळना उदक पिवंकय तुका मेळना म्हणटाना पास्टर सांगलेलें आयकोना गी सारकें म्हाकाय तुमच्या बरी पास्टर जावंक मागोवंक हांवें सांगलें म्हणटाना ताणें म्हणलें वय म्हज्या बरी हांव असोच पास्टर जाल्लो केन्ना हांवें जेजूक स्विकार केल्लें ताजेर विश्वास दवरलो घरा आयलो पयलें म्हज्या आवय बापायन म्हाका घरांतलें भायर घालें मागीर रोडार भीक मागून खातलो पेट्याचें खाण हांव खावन नासलो सारकें न्हिदोंक नासलें ती परिस्थिती येवन आज हांव हांगा शिकोणदार पास्टर जालो तुकाय म्हज्या बरी जाय जाल्यार कितें जायची कुछ लोगों को सर का मुकुट दिखता है लेकिन पैरों का छाव और पैरों का घाले नहीं दिखता है म्हणटात हिंदींत तुमकां येदो लागोंक पुरो एंड्रू ब्रदर पळय कितल्या बरें चान्स मेळ्ळा ताका उलोवंक बरो उलोवन आसा म्हणून हाज्या फाटल्यान कितलें दूख आसा जिणी आसा कश्टांची जिणी आसा हें आमकां दिसना खाली विश्वासी म्हणल्यार आमी सरकार पावना देखून कोणी चुकोवन पडटाना रडोन तो कितें दितलो बुधबाळ सांगतलो आनी आमी तेंच करीची गलतकारांक बरयलें 15 पयली वळ ऐका गलेशियांचे 6:1 पयली वळ कितें म्हणटा पावलू आमकां हर एकल्यांक तेंच म्हणटा भाव भयणीनो भावा भयण्यानो कोण एकलो कांय सूख आदरतना सांपडत जाल्यार कोणी एकलो सूख आदरतना सांपडोन पडत जाल्यार तुमी आत्मीक स्वभावाच्यानी हळवयेन ताका बोध सांगची गरज आतां आत्मीक स्वभाव म्हणल्यार कितें देव म्हणल्यार कोण आत्मा वय मो आत्मीक स्वभावाची कोण देवाक वळखली आत्म्यान जी येतली आमी कितें करीचे एकामेका हळवायेन कितें करीचे बोध सांगची गरज बोध सांगची गरज सांगत आस तुकांय तसली ताळणी येनशी तुजे वयर तुवें दोळो दवरची गरज तशेंच म्हाकाय आमकांय ती ताळणी येनातलेल्या बरी ताजेर आमी दोळो दवरची आमचेरी दोळो दवरची गरज देवाची वळख जाल्यात गी जाला मो आत्म्यान आमी जी येता मो आत्मीक स्वभाव म्हणल्यार देवाक वळखल्याने आत्म्या प्रमाणे जी येतल्याने इस साल इस जिणी आमी जिवंक आसा मोगाळ भाव भयणानो जेजून कुरीस घेतलो कित्याक न्ही खांद्यार ताज्या खातीर की आमचे खातीर कुरीस घेवंक कोण कोण काराड जाले सगळ्यांक ताणें द्वेश केलो शिराप घालो गी ना सगळ्यांक ताणें कितें केलें बापा तांकां बक्षी तें कितें करतात म्हण तांकां कळीत ना नेणांत आज आमी कितें करीची जाणांत गी ह्या संवसारांत जायतो लोक आसा वय मू तांकां देवाची वळख ना आमाल पिवणे हे बिडी हे सिगरेट वेबिचार वायटान ते पडल्यात त्या लोकां खातीर आमी कितें करीचे आमी मागाचे बापा तांकां कळीत नासतना ती करतात म्हणून आमी मागाचे तांचे आमी कोडी काडचे न्हय जावं पण आमच्याच कुटुंबांत आमच्याच घरांत आसात तांकांय देवाची वळख ना जाल्यार आमी तांचे कोडी काडचे न्हय आमी बावाट्टी म्हण तांच्या मुखार आमी दर्पणां दाखोवचें न्हय बघा तांचे आमी कितें करीचे मागाचे सोसून हरीचे म्हणटा ना जाल्यार आमकां सुडका ना सडवण ना त्या जैतांत आमी नांव मोगाळ भाव भयणानो आमच्या जिणयेंत आमच्या सालींत हें आमकां दाखोवंक जायना जाल्यार आमी त्या सुडकेंत आमी त्या सडवण्यांत आमी त्या जैतांत आमी ना त्या परिवारांत आमी ना त्या परिवारांत आसल्यांची जिणी ह्या प्रमाणे देवाच्या उतरा प्रमाणे आसा आनी आमी खंडीत कश्ट काडटा रुदान करता या रडता जाल्यार मुखार आमकां बरें आसा गी ना किर्तनाचो बूक अवस्वर 126 वर्स 5 आनी 6 वाच किर्तनाचो बूक अवस्वर 126 वर्स 5 आनी 6 वाच दुःख गळोवन वमतात ती दुःखां गळोवन वमतात ती गितां गावन लुंवतेली गितां गावन लुंवतेली रडत ती वेतात रडत ती मेतात घेवन वमचे बी पळया आज सगळ्या संवसारांत कितलो लोक जेजूची स्तुती आराधना करता महिमा दिता वय मू कारण कितें ताणें एका वेळार कश्ट काडले दुखां गळयलीं पूण आज ताजो प्रतिफळ पळया सगळो संवसार सोम्याक देव म्हणून आराधना करता की करिना
एका वेळार फादर जेरीन तांणी दुकान गळोवन गळोवन उशें भिजयलें देखून आज ताजो प्रतिफळ आमकां संतोशान सम्याची सेवा करूंक मेळ्ळा की मेळोना. पावलून दुकान गळोवन गळोवन ती पत्रां बरयलीं देखून ती पत्रां आज वाचतना शांती समाधान संतोश जाणवय आमकां आसा की ना. पळया त्या दुकानचो प्रभाव कसो आमकां सुखान मेळटा. पळया आज कोणेंय दूख गळयलां आमी आज संतोशान आसा, पूण आमी दूख गळयता जाल्यार मुखार आमची पिळगी कशी आसतली. पळया दूख गळयलें खंय वचना. पळया आतां पावल विशयांत आमी आयकलें जेजू रडला की रडोना. केदळा रडला? जेरुजालेमांत रडला. आनी खंय रडला? आनी कोणा पासो तो रडोन आसा? तुज्या आनी म्हजे पासून. इतलें आयकोनी, इतलें जाणा जावनी, इतलें सत कळीत जावनी परत्यान आमी त्या चनालिसाच्या पोंडांत वेताना तो रडता की आसता? ह्या भावा कितली म्हजी वळख दिली, ह्या भयणी कितली सताव्या उगडापी केली, परत आमी मोगळ भाव भयणी ताज्या हातांतल्यान चुकोवन वेताना तो आसता की? आमी आयकोवया जुवांचो वांजेला वसवार 11:30 आनी 5 वास. जॉन चॅप्टर 11 वर्स 35 वास. जेजू रडलो. जेजू रडलो. बायबलांतलो व्हडलो आवास्वर म्हळ्यार किर्तनाच्या बुकांत 119 वय मू 119 व्हडलो आवास्वर. सगळ्या बायबलांतली धाकटी ओळ म्हणल्यार ही जावन आसा जेजू तितलेंच. आतां खंयच्या संदर्भात जेजू रडुल्लो? कोणाचे कोण मरण पावल्लो थंय? लाजार मरण पावला वय मू. आतां लाजार मरण पावलो, म्हाका आनी कांय करूंक जायना, म्हज्यान कांय साथ देना म्हण त्या खातीर तो रडलो की? कित्याक रडुल्लो? इतलीं वर्सां 3 वर्सां ह्या परजेक देवाची सुवार्ता दिवनी एक मनीस कुडींत मात्र मरतात आनी तो मरना म्हण ह्या परजेक आणकी कळीत नांगी म्हणून तांच्या बेविश्वासा खातीर अविश्वासपणा खातीर जेजू थंय रडुल्लो. आनी लाजाराक हांवें कांय करूंक जायना म्हण ते रडुल्लो की? न्हय, तांचो बेविश्वास. ताजे सांगत आसले 6 वरे की बाती येनात, तो न्हिदला म्हणल्यार बाती येनात. आज देवाचे उतर आमी आयकता मोगळ भावार्थ केदळा उपजोवचो, विश्वास केदळा उपजोवचो. मरण कुडीक गी आत्म्याक, कुडीक मात्र. आज तुज्या आनी म्हजी जिणी, तुज्या आनी म्हजी साल, आमचो स्वभाव सारको जायना, त्या सोम्यान मार खाल्ले व्यर्थ जाले, ताजें मांस भायर येयलें व्यर्थ जालें, ताका बालो तपुरलो व्यर्थ जाता. आणकी आमी आमचो राग, घमंड, हंकार ह्या संवसारा प्रमाणे जियेता, त्या बलिदान आमी व्यर्थ करता. पूण ताणें वय म्हजे खातीर सोंसुल्लें, त्या शांतीत हांव जियेता म्हणल्यार आमी पावलू बरीं रडोन रडोन सेवा करतले, रडोन रडोन आमी हेरांक बक्षितले, रडोन रडोन आमी समाधानान जियेतले. तोय रडला. आनी कित्या खातीर रडलो आमी आयकोवया. लुकाचो वांजेल अवस्वार 19:40 आनी 1 40 आनी 4 पर्यंत वाच. लूक चॅप्टर 19 वर्स 41 to 44 आमी आयकोवया. लागसर पावतस हा. आपली दिश्ट शहर वयर घालून तो रडलो हा. आणि म्हणालो, हा. समाधानाक वन पावयता ती वाट तूं आज पुणी जाणा जाल्ली जाल्यार, पूण आतां तुज्या दोळ्यांत हांव ती लिपोन आसा. वय येतले दीस येतले ते दीस जेदवा तुजे दुस्मान तुजे भोंवतणी पागार उबारन तुका वेडो घालतले. आतां आयल्यात घेवनात, दुस्मनांनी वेडो घाला की घालू ना, पुमार मारल्या की मारूं ना. हाज्या पयलें बाबा रिक्सानान एक शिकोवन दिला हांगा. इज्रायेलीता लागीं कितले वेपन आसूंक पुरो, कितले बॉम्ब आसूंक पुरो, कितले मिजायल आसूंक पुरो, मारन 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 एक दीस कितें जातलें? काबार जातलें. एक दीस काबार जातलें मोगाळ भाव भयण्यानो. कित्याक आतां कोणी तुमी इज्रायलांत आसा जाल्यार तुमकां बेजार जावंक पुरो. हें बेजार जावंक म्हजीं उतरां न्हय. कोणाचीं उतरां? इज्रायल मॅपांत भायर वेतलें. ही म्हजीं उतरां न्हय, हे सोम्यांचीं उतरां. कित्याक ते देवाक विधेय जावनात. आजी फादर जेरीन सांगलें तांकां देव खालतें करतलो. तेणी विधेय जावच्या खातीर हें जातलें. वेतलें भायर. तुमकां शिकोणदार पुरा पटी मारते आसात. इज्रायल आशिर्वाद, इज्रायल आशिर्वाद, फटकिरे शिकोणदार ते सोम्या विरोध आसात. सोम्यांची उतरां आयका कितें म्हटलां सोम्यान. ही सोम्यांची उतरां, ही म्हजी उतरां न्हय.
वय येतेले दीस येतेले ते दीस जेदवा तुझे दुस्मान तुझे बोंतरी पागार उबारन हा. तुका वेडो घालतेले तुका वेडो घालतेले आणि चारी कुशीनी तुका चारी कुशिल्यानी तुका बंद करून फुमार करतेले कुमार करतेले तुका आणि तुझे भितर असलेल्या भुरग्या बाळांक हा. पुरते नाश करतेले ते नाश करतेले तुझे थंय फातराचेर फातर उरोक ते सोरचे नात आणि कोणाय की जेजून सांगिल्ले नाही तांकां सांगिल्ले पत्रांचेर फातर तुमचे उरचे ना ते आणि 44 पर्यंत कित्याक कित्याक? देव तुका भेटोंक आयलो देव तुका भेटोवंक आयिल्लो तो काळ तू वळखले नाही तो काळ तू वळखले ताची शिक्षा तुका बघूंक आसतली कोणी तुमची मोगाची मनशां आसात तर तुमकां बेजार लागतले पूण हे सत मोगाळ भावा भयणीनो हे जेजू क्रिस्ताचें सत हे कोणें बदलूंक हे कोणें फटी करूंक हे सत जावन आसा अपराधांक शिक्षा भोगूंक आसा अविधेयी जाल्ल्याक शिक्षा भोगूंकच आसा मोगाळ भाव भयणीनो केदोळ पर्यंत आमी आमचे बोड आमची सकत आमची जाणवाय दाखयतले आतां तुमी चिंतून पळया काल परगांवांत झूज सुरू जाला वय मू इंडियान ते पेट्रोल ना गॅस ना म्हणून आतां सुरू जाला हांगा झूज सुरू जाल्यार कितें जायत कोण उलयलो नासा विशयांत जेजू उलयला न्हय आमी उलोवचे तो उलोवन गेला आनी हाज्या पयले सुबार पोटी तांकां वयर सकयल जाला हांगी जावना जावनूच आसता तें मात्र न्हय मोगाळ भावा भयण्यानो मुखार ऐका जेजून खुद्द मागणें केलां आयच्या वाचपांत आमी आयकलां हेब्रेवांक बरयलें पत्र वाचून 5:7 वळ आमी आयकुया Hebrews chapter 5 verse 7 आमी आयकुया जेजू या संसारी असताना आपणाक मरणांतलो वाटोंक सकथेले लागीं भोप घाल आणि दुखां गळोवन प्रार्थना आणि विनत्यो करूंक लागलो ओडोली पाद्र्याबान सांगलें आमकां सुटका मेळ्ळा सडवण मेळ्ळा जैत मेळ्ळ्याचो गुर्त कितें की आमी अर्गां दिजे आमी स्तुती करीजे आमी सोम्याक महिमा दिते रावाजे मागणे आमी करते रावाजे मोगाळ भाव भयणीनो पळया जेजूनच मागणें केलां हांगी करून आं ओडोली पाद्र्याबान सांगलां आमकां त्या वाचपांत जेजूक कोणें मनशांनी बुजोवं ना कोणें बुजयल्लें बापान ताका बुजयलें जेजू खुद्द दिंबेर पडोवन मागणें करता विनवणी करता ताजे खातीर की आमचे खातीर आमकां आज सलीसाची वाट जाला न्ही बरो तेसावांचो बॉक्स दवरला तेसा वाचल्यार बरोवन घालचें बरेंच हेरांनी मागचें बरेंच पूण खाली बरोवन घाल्यार पुरो गी आमी सांगता मागाची बरोवन घालूंक आसा आनी आमी सांगता मागोवंक आसा मोगाळ भावा भयणानो कित्याक जेजून मागलां की मागोना ताणें मागणें केलां की करूं ना तो दिंबेर पडला की पडोना पडला ताणें खुद्द मागणें केलां ताका मागण्यांची गरज ना तुवें आनी हांवें आमी मागणें करीजे मागण्यार रावाजे म्हूण ताणें तुका म्हाका शिकयलां की शिकोवना मातेवाचो सवांजेला वचोर 20 आनी 6 वळ 30 आनी 7 ऐका तो दुकान भरोन रोडोन ताणें मागणें केलां म्हणटा दुखेस्त जाला म्हणटा मॅथ्यू 26:37 वाच आणि पेद्रूक आणि जेबेदेवाच्या दोग पुतांक सांगाता घेवन तो मुखार गेलो दुखेस्त आणि खंतिश्ट तो जालो आणि तांकां सांगी लागलो मुजे काळीज दुखान भरला आणि हांव मोरताशे म्हाका भोगता मोगाळ बाबण तो ताच्या काळजांत दूख कोणाचें आमचें वय मू आनी ताका मरण कित्याक तुज्या आनी म्हज्या बसत आमचे बसत आतां पळया आमच्या पातका वरवीं ना समजणे वरवीं पिडा आयला या कश्ट आयला जाल्यार हेरांनी मागणें करीची की आमी खुद्द मागणें करीची इजाया प्रदेश बुक वसवर 30 आनी 8 वळ 2 तावन 5 वर एक वाचून काड इजाया 38 वर्स 2 to 5 वाचून काड एजेकियान आपले तोंड वंतीचे कुशीक परतिले आणि सर्वेस्परा कडेन मागणें केलें सर्वेस्परा हांव तुजे मुखार विश्वासीपणान आणि प्रामाणीक काळजान चल्लां आणि हांवें तुका मानवता तें केलां म्हूण उगडास कर आणि एजेकिया व्हडल्यान रडलो तेन्ना सर्वेस्पराचे उतर इजायाक आयलें वच आनी एजेकियाक सांग सर्वेस्पर तुज्या पुर्वजा दाविदाचो देव अशें सांगता हांवें तुजें मागणें आयकलां आनी तुजीं दुखां पळयल्यांत हांव तुज्या जिविताक आनीक 15 वर्सां चडयतलो कालच्या शिकवण्यात बाबा स्टॅनीनी हांगा सांगला मोगाळ भावभणीन आमकां कश्ट येता पिडा येता या पत्कावरी अपराधावरी आमी कश्ट आसा आमी मागाचे की हेरांक सांगाची ब्रदर मागा फादर मागा न्हय आमी खुद्द मागाचे आतां त्या काला प्रवादी आसतलो वय मो इजाई आसतलो इजाई लागीं तो मागोंक सांगता गी या खुद्द मागता
प्रावा द्यायला की ताणें मागोवंक सांगो ना. तो खुद्द पिड्यांत आसा, वळवळण आसा, पूण खुद्द मागोवन आसा मोगाळ भाव भयणानो. जेजूय पळया कश्टांत आसा, दुखींत आसा, खुद्द कुर्साचें मरण मरोंक आसा, तो मागता की शिसा मागोवंक सांगता. तो खुद्द मागण्यार आसा, तो खुद्द दिंबयेर आसा. जेजूचे हर एक मागणें देवान आयकलांक आयकोना. तर आमी ताजी विश्वासी भुरगीं वय जाल्यार आमचें मागणें तो आयकता की आयकना. तर जेजूचें आयकलां, आमचेंय तो आयकता. आमी रडटाना, विळाप करताना, ताका बोब मारतना तो आयकता म्हणटा किर्तनाचो बूक अवस्वर्धा ओळ 17 आयका. साम 10:17. सुरेस्परा दुबल्या धाकट्यांचे मागणे तूं आयकताय, दुबळ्या धाकट्यांचें मागणें तूं आयकताय. तांच्या काळजांक तूं बोल दिताय, तांकां तूं खान दिताय. न्ही थोड्यांक ही संवय आसा, हांवें मागल्यार हांवें मागलेलें मेळ्ळें, हांव मागतां, हांव तुमकां मेळटा. कांय ना मोगाळ बाबडी ना, कोणा लागीं मागाची. तो एकलो दिता, ताजे लागीं मागा. आतां विनवणे त्या मागण्यांत आसली तुमचो बाजळ तुमकां सांगूंक पुरो, हांव मागता तुका मेळ्ळें की, हांव मागता तुका मेळटा. कोणाचेर पातयणी दवरनाकात. कोणाचेर पातयणी दवरा? एकल्याचेर जेजू क्रिस्ताचेर पातयणी दवरा. तो मात्र सगळ्यांक दितलो जावन आसा. बाकी पुरांक आमी आसली त्या जेजू मुखार भिकारी जावन आसा. आमी कोण? आमी भिकारी त्या सोम्या मुखार, आमी गुलामां त्या सोम्यांची. ताणें तुका आनी म्हाका आमकां सगळ्यांक मोलाक घेतला. ओडोली पाद्राबान सांगलां ताजें रगत दिवन ताणें तुका आनी म्हाका कितें केलां? मोलाक घेतला. एका गांवांत एका तरणाट्याची खबर पडली खंय. ह्या तरणाट्यान मागल्यार कितेंय मागल्यार पुरा मेळटा म्हणून. आनी लोक पुरा ताजे लागीं येवन मागोवंक लायन लागलो. ओ हाणें मागल्यार मेळटा न्ही म्हणून. पयलो एकलो आयलो खंय. म्हाका शांती समाधान ना, म्हजे खातीर माग म्हणटाना ताणें माथ्यार हात धरून मागलें. उठलो, घरा गेलो. एक हप्त्या भितर ताच्या माथ्यार एक्की केस ना, पुरा केस गेले. ती खबर पडली. ताच्या उपरांत आनी एकलो आयलो. दाळारी रडचें, खंत, दूख, म्हाका इल्लें संतोश जाय, खुशी जाय म्हण तो मागोवंक आयलो खंय. तो मागोवंक ताज्या माथ्यार हात दवरले. आनी दुकांत आसा, म्हाका संतोश जाय, शांती जाय म्हणटाना ताका संतोष मेळ्ळो खंय. वैगी कसो संतोष मेळ्ळो? इतलो संतोश मेळ्ळा की आतां तो पिशाच्या आस्पत्रेंत आसा म्हटलें खंय. तो रात दीस संतोशांतच आसा. आतां हांव तुमच्या खातीर मागता येया म्हणटाना कोण्णी नात. आमकां कॅस आमचे जायचे आनी पिशाच्या आस्पत्रेंत आमकां वचूंक कोणाय लागीं माथ्यार हात धरून मागोवन कांय फायदो? कांय ना. कोणा लागीं मागा? एकल्या लागीं मागा. मागा तुमी घेतल्यात वेगी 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 वेगी. कोणा लागीं? जेजून मागयलें सगळें बापान दिलां. आनी आमी जेजू लागीं मागतना सगळें बाप आमकां दिता मोगाळ भाव भयणानो. विश्वास आसा की खंडीत आमकां मेळटा, खंडीत आमकां दिता. आमी म्हणटा न्ही की आमकां जेजूचो मोग आसा जाल्यार आमी उपादेश पाळटा वय मू. आमी उपादेश पाळटाना आमी ताजे इश्ट जाता वय मू. आनी इश्ट जाताना कितले कश्ट मेळ्ळ्यार आमी सोसूंक मागीर आमी तयार जाता. भावान सकाळीं सांगलां न्ही की तें उतर आमी परत्यान काडया. दंताची कृत्या वस्तर 5:40 जेजूच्या नांवा खातीर नांवा खातीर हांव मरेत बगचे भाग आपणाक मेळ्ळे म्हूण लेकून धर्मदूत संतोषान बरोवन जेजू खातीर अकमानी आनी निंदा सोसूंक मेळ्ळे म्हणटा संतोषान बरोवन नीती सभेतावन पाटी परतले. संतोषान भरोन नीती सभेतावन पाटी परतले. आनी दिसान दीस देवळांत आनी घरान घर वचून जेजूस क्रिस्त म्हणली बरी खबर परगट करचे काम ते करीत रावले. निंगी सकाळीं ते भावान उल्लेख केला. जेजू खातीर कितें तुका आयकूंक सोसूंक भोगूंक मेळटा जाल्यार आमी दुख पावचे की संतोष पावचे? आमी संतोष पावचे मोगाळ भाव भयणीनो. कित्याक आमचे खातीर ताणें सोंसलांगी सोसूं ना, भोगलांगी भोगूं ना, तो कुर्सार मेलांगी मरो ना, रगत वारयलांगी वारो ना. त्या खातीर पळया, शीस पळया, जेजू खातीर मेळ्ळें न्ही गी म्हणून. भावान आमकां आज सकाळीं सांगलां कितें आयकूंक मेळटा, निंदा मेळटा, आमी कोणा खातीर सोंशीचे? पूण मनशां खातीर आमी येता जाल्यार आमकां दुखतलें, पूण सोम्या खातीर येता जाल्यार आमकां खंडीत केन्नाय दुखाना. तूं सोम्याच्या मोगान आयलाय, कोणीय मनीस तुका कितेंय म्हणटा कांयच फरक पडना आमचेर. कोणीय कितेंय सांगून दीत. कित्याक देवाच्या मोगा वरवीं आमी सगळें करता. देवाच्या मोगान आमी करता. ह्या पावलो आनी सिलासा भशेन आमी आयकलांगी आयकोना वय मू. तांकां सोम्या खातीर सुवार्ता परगट केल्ल्या खातीर कितें केलें? मारलें, बडयलें, बंदेंत घालें वय मू. काळक्या जैलांत भुयारांत तांकां घालें. पूण मोद्यान रातीन उठोवन कितें करतात ते? सोम्याची स्तुती, सोम्याची आराधन, सोम्याक महिमा ते दितात.
सोम्या खातीर भोगूंक मेळ्ळें म्हूण ते संतोश पावतात मोगाळ भाव भयणानो, ते उल्हास पावतात. देखून खाली आमचे खातीर न्हय, आमच्या कुटुंबा खातीर न्हय, आमी इल्लेशे कश्ट भावार्थी लोकां खातीर, हेरां खातीर, ह्या सोम्या खातीर काडटाना ताजो प्रतिफळी आमकां आसा. आनी मात न्हय, वर्त संतोश आमकां आसा की ना? दूख भोगतना कोणीय तुमकां मागण्याक वेतात, रेतेरेक वेतात, या कोणीय तुमकां दुखयतात, कोणीय तुमकां उलयतात, आमी कांय खंत करची गरज? तांच्या खातीर आमी कितें करीची? मागाची. जेजूनी हेरां खातीर मागलें, ताका सतयल्ल्या खातीर मागलें, ताका दुखयल्ल्या खातीर मागलें, ताका कुर्सार मारल्या खातीर मागलें वय मू. स्टेपानान कितें केलें? ताका मारतना, ताका फातर मारतना, ताचो विरोध करतना ताणें फातर मारलें कितें घेवन? कितें केलें ताणें? आमी आयकुया देबदाची कृत्य वाचवर 7:50 आनी 9 आनी 60 वाच. 7:59 व 60 वाच. आपणाक ते फातरयतना आपणाक ते फातरयतना स्तेफन अशें मागतालो, स्टेफन अशें मागतलो, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घे. उपरांत धिंब्यांनी पडून व्हडल्या ताळ्यान ताणें मागलें, सोम्या हे पाताक तांचेर मांडी नाका अशें म्हणून ताणें प्राण केलो. पळया, ताका फातर मारलें वय मू. आतां आमकां लोक फातर मारिना, पूण उतरांनी मारता की मारिना? हे संवसारांत नात, हे पिरगजींत नात, हे कितें देव गी, ही हालेलुया पार्टी गी, अशें आमकां उतरांनी मारतात. पूण आमी तांचे खातीर कितें करीचें? मागाचें मोगाळ भाव भयणीनो, आमी मागणें करया, ताका समर्पण दिवया. जेजून केल्लें, सोम्यान केल्लें, पावलून केल्लें, ह्या स्टेपानान कितें केलें, तेंचें बोगसाणेचें जिवीत आमचें तें आसूं दी. हेंचो देव आमकां फावो करून दी. बाप्पाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.